सर्वेस्पौर तुमचे सोबे आसूं तुमचेही सवे आसूं. जिवांचें शुभ वर्तमान हावेसो 13वो वडी 16 ते 20. शिसाचे पांये धुले उपरांत जेजून तांकां म्हटलें, हांव तुमकां सोत सांगतां, आपल्या दोनूय चाकर व्हड न्हय, तशेंच पाटयलोलो कोण आपणाक पाटयलेल्या ताचे व्हड न्हय, हें जाणो जावन तुमी तें करतात जाल्यार तुमी सुभागी. हांव तुमची सगळ्यांची खबर करिना. कोणाक हांवें वेंचून काडल्यात तें हांव जाणो, पूण पवित्र पुस्तकांतलें हें उतर पाडून येवंक जाय. जो म्हज्या बरोबर जेवणाक बसला ताणेंच म्हजेर कोंट उबारल्या. हें घडोवन येतलें तेन्ना हांवूच तो म्हूण तुमी सोत मानचे खातीर हें घडचे आदींच हांव तुमकां सांगून दवरतां. हांव तुमकां खरें सांगतां, हांव धाडटां ताका कोणूय मानून घेता जाल्यार तो म्हाका मानून घेता, आनी म्हाका मानून घेता तो म्हाका पाटयला ताका मानून घेता. सुमयाचें शुभ वर्तमान. देवाचे ओड उपकार.